भाव भयणीनो, बारूक जेरेमियस प्रोफेताचो सेक्रेटरी जायते जेरेमियसा लागीं शिकलो आनी मागीर जेन्ना जुदे लोकांक बाबिलोनिया देशांत पोरदेशी कोशींक व्हेलीं तेन्ना जायते जुदेव पळोवन इजिप्ताकूय गेले आनी म्हणटात इजिप्ताकतान जेरेमियस आपल्या सेक्रेटरीक प्रोफेत बारुकाक जायत्यो वस्तू सांगतलो, शिकयतलो, बरोवन ताका धाडटलो. आनी ताच्या बरोवपांतलें एक बारुकाचें आयज आमी आयकता पयल्या वाचपांत. आपल्या जुदेव लोकांक तो उत्तेजन दितालो आनी ताका तो म्हणटालो हे दीस, हे परदेशीपणाचे दीस आमचे सोंपत आयले. ते आमचो देव आमचे दीस सोंपयतलो. आमकां परतून कुशालकायेच्या देशांत आमकां परतून भोडटलो. आनी ह्याच खातीर जायते तो तांकां म्हणटलो दुखीचें कोतीचें आंगलें काडून उडयात, देवाच्या वैभवाची सोबिताय नेसात. कांय बरीं उतरां घालून भाव भयणो देवाचेर पातयेवन आपलें जिवीत चलोवंक तो तांकां उत्तेजन दितालो, तो तांकां उर्बा दितालो. कित्याक हे दीस आयज सांगलें म्हूण फाल्यां रोखडेंच काबार जाता ना, तशें जावचें नासलें. ते दीस केन्ना सोंपतले तें नोको आसलें, पूण ते सोंपत आयले. हे प्रोफेत कशें ते हे दर्शनांत म्हणलेले भाशेन देव तांकां सांगतालो, देव तांकां शिकयतालो. पूण एक दीस लागीं पावल्या, केन्ना फाल्यां जातलें, एका म्हयन्या भितर जातलें ना, पूण तो दीस येय पासून तो आपल्या लोकांक म्हणटलो आमी हे कोतीचें आमचें रूप काडून उडोवया, आमी कुशाल मनशां कशें आमी दाखोवया, आमकां देवाची सोबिताय आमी न्हेसुया, म्हणजे देवाची न्हेसोण आमचेर आमी घालुया. दूख काडून उडयलें देवाची भुरगीं कशीं ही देवाची न्हेसोण, भुरग्यांची न्हेसोण आमी घालून त्या दिसाक जेन्ना देव आमचें परदेशीपण सोंपयतलो आनी आमच्या गांवघर आमकां परतून व्हरतलो, त्या दिसाक तो आपले पुर्जेक म्हणटलो आमी तयार रावया. कांय बरीं उतरां बारूक प्रोफेताची. आनी तितलेंच न्हय, आनी तो मागीर म्हणटलो देवाच्या हुकुमान सगळीं रानां आनी परमळीं झाडां इस्रायलाक आपली सावडी दितली. कांय बरीं उतरां. आमी परतून आमच्या घरा वेतल्या आनी आमच्या झाडांची सावडी आमकां मेळटली. खुशालकायेन आमी थंयसर आसतल्या. इस्रायलाक कित्याक देव आपली काकलूत आनी प्रामाणीकपण फाकोवन आपले मोहिमेच्या पोरजोडान खुशालकायेन इस्रायलाक वाट दाखयतलो. देव वाट दाखयतलो खुशालकायेन. देव आमकां चलयतलो आनी देव चलयता म्हणटच आमकां भिरांत आसचें ना. देव आमकां चलयता म्हणटच आमकां आनी वायट जावचें ना. आमी तर देवाचे वाटेन तर चलता जाल्यार आमकां आनी कांय वायट जावचें ना. कांय बरीं उतरां बारुकाची. भाव भयणो कांय बरें उत्तेजन ताका दितालो आनी तांकां ही वॉज exciting them to be people of hope, to be people of hope. भरवशाची मनशां जावंक तांकां आपयतालो. आयज जेन्ना किरीत भशेन हो दीस आमच्या शिक्षणाच्या मोडार वावुरतल्या शिकतल्या पासत भेटयता तेन्ना हांव आमच्या भुरग्यांक शिकतल्यांक म्हणूंक सोदतां यू आर द होप. आमचो देव आनी आमी सगळीं म्हज्या भुरग्यानो आमी तुमचेर पातयेता कित्याक यू आर आवर होप. जायते जाण तुमचेर म्हणलेले भाशेन दवरलेलीं आसात. तुमी आयज भुरगीं आसात, तुमकां शिकयतात, तुमचे आवय बापूय कितले त्रास काडून तुमकां वयर काडटात कित्याक दे ट्रस्ट इन यू. आयज शिकतात, फाल्यां तुमी व्हडलीं जातलीं आनी आपले जाणटे पिरायेर तुमी आदार जातलीं. तुमी आपल्याक सांबाळटलीं, तुमी आपल्याक बरे दीस दाखयतलीं आपले जाणटे पिरायेर. दीस इज देयर होप.
The society depends on you. The society is looking at you with hope. तुम्ही आता शिकतना बरे शिकोवपूच न्हय, बरे गुणूय तुम्ही तुम्ही आपल्या जिवितांत आपणायतली, बऱ्या गुणांनी तुम्ही वाडटली. आनी जें कितें वायट आयज आमी पळयता तें तुमी वाडले म्हणटूच, तुमी कामाक लागले म्हणटूच हें वायट तुमी सोंपयतली आनी आमकां एक नवें जिवीत, एक नवें वातावरण आमच्या समाजात आमकां समाजांत आमकां मेळटलें. This is our hope. We trust in you, my dear youngsters. You are the hope of your parents. You are the hope of your society, of your community. आनी जर तर हें सगळें आमच्या जिवितांत घडोवन येतें जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानांतलीं उतरां आमकां एकदम गरजेचीं. देवान जुआम बातिस्ताक ओचोऱ्यांनी तो जल्मा येयसो केलो आनी ओरोण्यांत म्हणजे थोडो लोक जे येता कांयच ना थंयसर देव घडये ताचे लागीं उलयलो. जुआम बातिस्तान आपल्याक देवान कितें सांगलां तें केन्नाच आमकां सांगूंक ना, पूण जें तो पळय तें करतालो ताचेरूच गमून आयलें देवान ताका धाडला. आनी तो देवान धाडला देखून देवाक मनशांक कितें म्हणटालो, तुमच्या जिविताची तुमी चोत्राय धरात, तुमची पावलां तुमी कशीं मारतात ताचेर चोत्राय धरात, तुमची उतरां कसलीं ती तुमी चोत्राय धरात, कसल्या रस्त्यांनी तुमी चलतात ताचेर चोत्राय धरात. आनी तुमचे तर रस्ते बांकडे जाल्ले आसात जाल्यार तुमी ते रस्ते सोडून बऱ्या रस्त्याचेर परतून येयात. तुमची उतरां तर बांकडी पडटात ती उतरां सोडून दियात. एकामेकाक दुखयतात तसलीं, एकामेकाक वायट करतात तसलीं, एकामेका मदें झगडीं घालतात तसलीं, एकामेका मगेर दुस्मानकाय करतात तसलीं कोर्तुदबां उतरां तर तुमची ती सोडून दियात. आनी कितें करात, मोगाच्यो वाटो परतून घेयात, मोगाच्या वाटांनी परतून येयात. आनी भाशेन मोगाच्या वाटांनी चलून आमी सगळीं खुशालकायेन जियोंक पावतल्या. मोगाच्या वाटांनी चलून मोग एकामेकाक दिवन, एकामेकाक आमी बोगसणें दिवन, एकामेकाक आमी बरें उतर दिवन आमी एक नवें वातावरण आमचे सरभोंवती आमी रचून हाडटल्या आनी खुशालकायेन आमी जियोंक पावतल्या. हीच देवाची खुशी. आमी सगळीं खुशालकायेन ह्या संवसारांत जियेलेलीं, एकामेकाच्या आदारान आमी बरे भाशेन खुशालकायेन ह्या संवसारांत जियेलेलीं आनी तेच खुशालकायेन एका दिसाक सुर्गेचें सूख आमी जोडून घेतलेलें. ही जावन आसा देवाची खुशी आमचे सोबेत. हांगासर I would like my students, our youngsters, to remember जायतीं आमचीं भुरगीं घडये आयज खंयच्याय रस्त्याचेर घडये पडलेलीं आसत. सारक्या रस्त्याचेर ना देखून जायते आयज आमचो आवय बापूय घडये रडटा जायत. आपली भाव आपली भयण सारकी ना देखून जायते भाव भयणी घडये रडटात जायत. जायतीं शेपाय शेमाय घडये दुखांत पडलेलीं आसा जायत. If we really want to be the hope of your parents and of the society, every student has to say, ask himself, herself, where am I? What am I doing? हांव कितें करतां? हांव खंयसर आसां? Do I need to turn my steps? Do I have to retrace my steps and go on a new road? हें जोड एकल्यान आमी चिंतूंक जाय. आमी जर तर एक खुशाल जिवीत तर आमकांच आवड येता आनी आमचे खुशालकायेंतल्यान आमचे फॅमिलीक, आमच्या आवय बापायक आमी खुशाल दवरूंक तर वावुरतले. आमच्या जिवितांतल्यान तर आमच्या समाजाक आमी खुशाल दवरूंक वावुरतले जाल्यार आयज तानूच आमी म्हणले भाशेन बऱ्या रस्त्यांनी भोवंक जाय, बऱ्या उतरांनी आमी एकामेकाक पाचारूंक जाय, बऱ्या कोन्यांनी आमचें जिवीत शेगुणांनी आमी वाडोवंक जाय. हातूनच आमचें खुशालपण धरलेलें आसा. आनी हेंच भाग्यून पावलू फिलिपकारांक बरोवन म्हणटलो, तुमचे पासत म्हणटा हांव खुशालकायेन देवाक आर्गां दितां. खुशालकायेन. एंड दीस इज वॉट
every family must feel. कुशालकायेन आपल्या भुरग्यां पासत देवाक आर्गां दिवं. म्हजो पूत म्हजी धूव बऱ्या रस्त्याचेर चलता. म्हजो पूत म्हजी धूव बऱ्या कोन्यांनी ताचें जिवीत भरलेलें आसा. म्हज्या पुताचें म्हजे धुवेचें जिवीत बऱ्या गुणाचें तें जिवीत जाल्लें आसा. आनी ह्याच खातीर हांव देवाक आर्गां दितां. भाग्यून पावलो बरोबर every parent must have this courage to say. Every head of the institution must be able to say this. My students live a good life. They are virtuous children. They are children with good habits. And I praise God. This should be the attitude of every head of the institution, every teacher. आनी घडटलें जाल्यार भुरग्यांनी आपलें जिवीत ते भाशेन मांडून हाडूंक जाय. तर आयज हो दीस आमच्या शिक्षकां खातीर आनी शिकप्यां खातीर भेटयलो आसतना आमच्या भुरग्यांनी आपलें जिवीत बरे भाशेन चलोवंक, जे बरे रस्तो तांकां दाखयतात ताचो फायदो काडून बऱ्या रस्त्यांनी ती चलूंक आनी बरे फुडारी ती आमकां मेळूंक. आमी वाडलेल्यांनी आमचे जिविताचे देखींतल्यान बरो रस्तो तांकां दाखोवंक, आमच्या घरांत बोगसणें दिवन, आमच्या घरांत मोग शिंपडावन, आमच्या घरांत एकामेका सगळें समजिकाय शिंपडावन आमच्या भुरग्यांक आमी बरो रस्तो दाखोवंक आमकांय ही गरज. आमी हें करूंक जाय. तो रिस्क करपाक आमी देवा लागीं मागुया. आमचे पासत आमच्या भुरग्यां पासत, कित्याक भुरगीं करून बू करून दे आर द होप ऑफ आवर फ्युचर.